तशेंच झाडांचें आसा, प्रत्येक झाडाची आवड वेगळी आसता, गरज वेगळी आसता. तें कितें जाका कितें जाय, खंयच्या झाडाक युरिया जाय, खंयच्या झाडाक फॉस्फेट जाय, खंयच्या झाडाक पोटॅश जाय, हें तें सगळें थंयचें जें मॅनेजमेंट आसा तें जिवाणू आनी गायनोळ सांबाळटा. आनी हे जेन्ना सांबाळटा तेन्ना त्याच्या विरोधात वचोन आमी कांयच करप ना मनशां. तांकां फ्री हँड दिवप थंय काम करपाक. आनी ते तांकां फ्री हँड दितलो जाल्यार जर तण जें आसा तें आमी वखद मारता आनी नश्ट करता. कामेऱ्यां मेळना म्हणून, लोक मेळना म्हणून, ते एक मोठी हें करता. तर ते तण नाश करप ना. तण देई धन अशी एक म्हण आसा, तण देई धन. तर तण हें मेन आसा, तें जमनीची ती माती व्हांवून वचपाचें बंद करता, उदक जमनीत जिरपाची क्षमता वाडटा तितूंतल्यान. आनी सगळ्यांत म्हत्वाचें झाडांक जो ऑक्सिजन जाय, झाडाच्या मुळाक ऑक्सिजन जाय हें खबर आसा तुमकां सगळ्यांक? शिकयलां? तर झाडाच्या मुळाक जो ऑक्सिजन जाय तो ऑक्सिजन त्या ह्या बेणकटी मुळे, ह्या तणा मुळे मेळटा. कारण ती त्याची पाळा पोना पर्यंत वयता, थंय पर्कुलेशन जाता, उदकाची पोना पर्यंत वयता, थंय बिळ तयार जाता गायनोळां खातीर. आनी ते जे झाडांची, आनी जेन्ना ऑक्सिजन मेळटा, रामदेव बाबा कितें सांगता तुमकां? श्वासोश्वास करा, योगा करा, प्राणायाम करा. आमची झाडां सुद्दां प्राणायाम करता. आनी अशी जेन्ना ही झाडां प्राणायाम करता तेन्ना ती निरोगी रावता, तांकां रोग राई हें तें कमी येता. आनी त्यामुळे ऑटोमॅटिकली तुमचो इन्सेक्टिसायड जो स्प्रेइंग खर्च आसा तो कमी जाता. म्हणजे हें सगळें एकामेकाचेर हें अवलंबून आसा. आनी अशा प्रकारे जेन्ना तुमी मॅनेजमेंट सांबाळटली तेन्ना तुमकां ती शेती आसा ती स्वस्तात मेळटली. आनी आमी हेंच गेल्या 40 वर्सांत गेल्या 40 वर्सांत एकदांय आमी खणोना. आमी फक्त खड्डे मारता, हेका लागवड करपा पुरता खड्डे मारप, लागवड करप, सोडून दिवप. थंय तण उगवता, गायनोळ तयार जाता, मायक्रो ऑर्गेनिजम तयार जाता, ते सगळें थंय. आनी म्हत्वाचें